मागचा हात कशाला तो वाळशेन सगळे बुडला आहे वाळशी त्यांच्या जेवढ्याने सगळं या झालं गाडी उदीक पडला वावटीन काटे वावटीन थंयसर आमचे बंदीरवाडा उदीक भरपूर येयल्ले आसा आमकां हे पयलीं तेंच्यांनी सांगूंक नासलें की उदीक आमी सोडटा म्हणून सकाळी अचानक उदीक भरला आणि 4-5-6 घरां आमची बुडलेली आसा भितर सगळे अचानक आणि गाडयो सगळे बुडलेल्यो आसा हेचेर जबाबदार कोण आसा आमचो आतां ह्या गजाली तुमकां केन्ना कळोन येयलें की उदक भरला म्हणून आमी सारके 7-7:30 अशें पळयलां उदीक भरला तें हय ताच्या पयलीं तुमकां कितें जाणीव जावंक ना कितें उदक येता ना ना कांयच जाणू ना कित्याक सांग आमकां अशें उदीक केन्ना लागूंकूच नासलेलें आनी उदीक पावसूय तसो ना हे अचानक उदीक सोडला म्हणून हे सगळें बुडलां ह्या घरान कितें सामान बी उरला कोणाचें हय हय लोकांचे खूब घरांनी हे सामान उरला सगळे गाडयो सगळे तशें आनी ती घरांत एका घरान ती अडकोन उरलेली आसा तो कोणाच्या घरान तुमच्या घरान उदक गेल्ल्या आमच्या घरान फाटसून सगळे उदक येयल्ले आहा आमचे गाडयो बीन सगळे बुडले आतां वचपा आमकां वाट ना हेवटेनसून सकयल ते वटेन ते एक घर आहा ते थंय 20 लोक भितून अडकलेले आसा फूल फॅमिली आहा तेंची ओके तूं म्हणजे तुमच्या घराक म्हाका दिसता कितें उदक बी भरला दिसता कितें आमकां ते सामकें नवे लागीं म्हणजे 100 मिटराचेरूच आमकां आहा नवे आहा ती आनी आमच्या घरान अचानक उदक येयला म्हणजे कशें जालें एवरी टायम पयलीं इन्फॉर्म करताले पूण ह्या फावटी इन्फॉर्मूच करूंक ना आनी हांव आहा नायटीचो आमच्या घरान कोणूच नासले फक्त मम्मी आसली आनी 2 भयणी आसली म्हाजी आनी म्हाजी आजी आसली सो उदक येयलें सकाळी तेन्ना कळ्ळें उपरांत आमच्या आजीक आमच्या फ्रेंडागेर शिफ्ट केलो आनी आतां मम्मी आनी भयण बीन सगळी वयर सरली सो हांव अवनी सावंत वॉर्ड नंबर 2 पंच हांगासर देव कंटिन्यू कालच्यान पावस पडलेलो आसा पावस पडलेल्यान परत एकदा बुट्टी येयल्या ह्या वर्सा एक सोडून 2दा ही बुट्टी येयलो की तोणेश्वर मंडपा कडली सगळीं घरां बुडटा तेजे सायटीची जे आसा न्हू ते 10 घरां तरी उदकाच्या भितर वयता ते लोकांक भरपूर त्रास जाता तेन्ना म्हाजी MLAक विनंती आसा की त्यांनी रिटर्निंग हॉलाचे बेगेंतले बेगीन पळोवपाचें तशेंच सगळ्या लोकांचे हांगासर एक विनंती आसा की आमची जी न्हंय आसा वाळवंटी ती 1 ते 1.5 मिटर सकयल खोलोवपाची ती खोलयल्या नंतर तांकां हे त्रास जावचे ना तेन्ना हांव CM सरा कडेन तशेंच आमच्या MLA कडेन रिक्वेस्ट करता की त्यांनी हेजेर मातशें दखल घेवपाचें कित्याक इल्ले वर्सां आमच्या ह्या लोकांक त्रास जाता त्रास जाल्ल्या कारणान ते गरीब असल्या कारणान तांकां थंयसर कितेंच करपाक मेळना आनी अशी परिस्थिती आहा थोड्यांची जे कामाक ना कितें ना तांकां बिराड घेवन रावतले जाल्यार तांकां बिराड घेवन रावंक मेळना तेन्ना सराक म्हाजी एक मना पासून रिक्वेस्ट आहा की तेंच्यांनी बेगेंतले बेगीन हे रिटर्निंग हॉलाचें पळोवपाचें आनी आमची सगळ्या म्हणजे जे काजीवाड्या वयले लोक आसा तेंची सगळ्यांची विनंती आसा की 1.5 मिटर ती खोलून दिवपाची न्हय म्हणून आनी हांव इतलें सांगता ऑलरेडी आमचे प्रेमी MLA सरा येवन हांगासर पयल्ले आसा तांकां हे हांगासले सगळे सिच्युएशन खबर आसा तेणी मातशें दखल घेवपाची ऑलरेडी तेणी घेतलेली आसा ते फुडें प्रोसेस करपाचें आनी बेगेंतले बेगीन आमकां हेल्प करपाचें आनी आतां जे फॅमिली जी आडोवन उरलेली आसा थंयसर पाण्याचो स्तर सद्याक कमी जायत वयता म्हणून आमी सद्या फायराक ऑलरेडी इन्फॉर्म केला तशें पुलिसूय हांगा अवेलेबल आसा सगळे हेल्पाक रेडी आसा तेन्ना जर पाणी कमी जालें जाल्यार तांकां हाडचें ना जर पाणी वाडूंक अशें जाता तांकां वयर काडून दवरपाची आमी सगळी वेवस्था केल्ली आसा किती जाणां उरले थंय ऑलरेडी थंयसर आतां एक 10 जाणां घरान आसा बाकीचे येडले थंयसर 10 जाणां आसा जे एक जाणटी म्हणजे पांय हे केल्लो आसा तांकां जे हे करून जर हाडूंक वयर दवरले जाल्यार तांकां प्रॉब्लेम आसा म्हणून मातशें तेंचें घर मातशें उंचायेक आसा म्हणून तांकां आमी दवरून येयला अमोल आता सेफ आहे रे हांगात एक बायट घे लाय वयता कोई पैनिक ना करे और हमने सारे कंट्रोल रूम से और SDM और कलेक्टर के नंबर शेयर किए हैं तो
अगर कोई भी ज़रूरत है तो आप उस नंबर पे कांटेक्ट करें। अभी तो सिचुएशन इज अंडर कंट्रोल, बट अगर आज भी रेड अलर्ट है तो एवरीवन शुड बी ऑन अलर्ट। और अगर ज़रूरत पड़ती है तो वी आर देयर, द नंबर्स आर शेयर्ड, सो काइंडली कॉल ऑन दोस कॉन्टैक्ट फॉर एनी हेल्प, एनी असिस्टेंस। यहाँ आप कहाँ पर आपने अभी ये क्या है? अभी तो मैं यहीं आई हूँ, यहाँ से आगे जाऊँ आगे जाएंगे। ओके ओके, यस, थँक यू। आयज तुमी पळयता दिवचले जे शांतादुर्गा स्कूल आसा, मेन शिवाजी सर्कल, थंय बुट्टी येयल्ली आसा आनी ह्या वर्सा ही सेकंड टायम बुट्टी आयिल्ली आसा। ताजें कारण खुबशे कारणां आसा। म्हाका दिसता की ह्या फावटी आनीक डिसिल्टींग करपाची गरज आसा। कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन मागता की तांच्यांनी जाता तितले बेगीन बरें डिसिल्टींग करचें। त्याच प्रमाणे रिटर्निंग वॉल जी आसा, जे आमचे सगळे नालाज आसा जावं व्हडली रिवर्सची आसा, तांकां कंप्लीट रिटर्निंग वॉल जावची। त्या बरोबर हांव मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन की वेदांता जी मायनींग आसा तांचे जे पीठ जे आसा, म्हाका दिसता जवळपास 4 ते 5 पीठ आसा, ते आयज मोठो पावस पडलेल्या कारणान भरतात आनी वितावड्यांनी कन्सर्न जावं ते डायरेक्ट सोडप तेंचें जाता। ते सोडल्या कारणान हांगासर आनी उदकाची लेवल जी आसा ती वाडटा। ताका लागून हांव मागता की जाता तितले बेगीन तांच्यांनी इन्स्पेक्शन करचें। डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मागता की हाज्या बद्दल तांच्यांनी इन्स्पेक्शन करून आमचे बिचोली म्युनिसिपालिटी आहा तांकां एक कितें तरी कळवणी करची।